इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पोरगोटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी ताचे जोडतेचो दीस पोरगोट करूंक ताणें म्हाका धाडला, दुखेस्तांक बुजोवंक, गोबरा सुवातेर तांकां फुलां माळूंक दिवंक, खंती दुखीचें आवरण काडून तांच्या माथ्यार खुशालकायेचें तेल ओतूंक आनी मन मोडून मेंगी जाल्ल्यांक वाखाणेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. तुमकां सर्वेस्पराचे यादनीक म्हणटली, आमच्या देवाचे म्हणयारी म्हूण तुमकां पाचारतली. चुकोय नासतना तांकां हांव फावो तसलें इनाम दितां आनी तांचे लागीं सासणाक तोखता तसलो करार करता. किर्तिवंत जातलें तांचें कूळ सगळ्या राष्ट्रां मदें आनी तांची संसद सगळ्या लोकां मदें. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली संसद अशें तांकां पळयतात तितलीं मान्य करतलीं. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल आमी वाखाणतले. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावळो ताका घोट करतलो. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल आमी वाखाणतले. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळतली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवंत जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारोणाचें खोडप. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल आमी वाखाणतले. प्रकासनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. हो खात्रेचो साक्षी, मेल्ल्या मदलो मालगडो पूत, संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं धुवून काडल्यांत आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकूळ आमकां केल्यांत. ताका मोहिमा आनी पदवी सदांच सर्वदां. आमेन. हो पळयात, कुपां बराबर तो येता, सगळीं ताका तोपला तीं लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो पोरजा ताचें दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सर बळिश्ट सर्वेस्पोर देव म्हणटा, हांव पयलो आनी निमाणो. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजू नाझारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसाईस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.